Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. हांव 2 दिसां पयलीं ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक जेन्ना मेळ्ळो, जी 20 समीट जी देशांत जावपाची आसा, तेजो वन ऑफ the event हो गोंयांत जावचो, हाज्या खातीरूय हांवें ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान रिक्वेस्ट केला आनी तेंच्यांनी जी 20 समिटांतलो एक इव्हेंट डेफिनेटली गोंयांत जातलो. इलिगल एक्टिविटीज इन टुरिजमान ही हाज्या फुडें खपोवन घेतली वयची ना आनी गव्हर्मेंट हाजेर लक्ष दवरून आसतलें. त्या खातीर आमकां सगळ्यांनी, म्हणजे टुरिजम इंडस्ट्रींतले सगळे स्टेक होल्डर्स आज आमच्या बरोबर आसा, तुमी बी कॉपरेट करचे. मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट 15 ऑगस्टांतल्यान आमी स्टार्ट करता, त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी कॉपरेट केलें आसत, आयज पोस्ट कोवीड म्हणजे Goa is one of the best destination in the tourist in the state, not only the national but in the international destinations हे नांवारूपाक आयिल्लें आसा. त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करप गरजेचें आसा. आनी हितून एक एड हांव मुद्दाम म्हूण करतलो, म्हणजे to facilitate the tourist on the Saturday and Sunday, we should start the public transport for them with paid public transport, not a free public transport. We are starting, I'll request for the tourism minister should take the initiative and with the help of the Kadamba and we can start, कारण इंटरलँड टुरिस्ट वचपाची गरज आसा, कारण आयिल्लो टुरिस्ट आज कोस्टल बेल्टाचेरूच उरता. ताका इंटरलँड वचपाची गरज आसा. म्हणजे आमी पळयता की आमची कितलीशीच अभयारण्य आसा जी अजुनूय ती एक्सप्लोर जावना. The people are very much attracted towards this wild life sanctuaries, so that I mean public transport, paid public transport, especially starting with the Saturdays and Sundays, आमी मॉन्सून टुरिझम जे आसा हे प्रमोट करपाक जाय. टुरिझम कॅपिटल करता जाल्यार पयलो आमचो कोणो घट करचो पडटा, आमच्या गोंयकारांचो कोणो घट करपाचो आसा. आनी ते करतले जाल्यार म्हाका दिसता पयले आमी आयच्या ऑनलायन सिस्टम चालू केल्ली आसा. Along with the online system, the hotel industry also here, who is representatives of different chamber, we have also requested them to ensure that we work together. एकूच सरकार एक कडेन रावन काम करूंक शकना, इंडस्ट्री घेवन काम करचें पडटलें.